कॉमेडियन ऑनलाइन क्लास हो पहले किन साइबेरियन हो रहे हैं गानों और तो सलाम सुआ हो तुम चुंका दो ता दजना आओ ठीक आओ आओ हाँ कॉमेडियन लावणी पैसा तुमका सगळे काय जाचं दे बरं म्हणटा कित्याक तुम्ही गेलो ल्हानसो वावर मोगान आनी शांती काय पळयताय देखून आनी तुमी चोयलो आसतले हांवें तुमकां कॉमेडी कांड दाखयल्यो आनी दोन तीन शॉर्ट फिल्मांय कांड दाखयली आनी हांव वेलिंगटन सायबीन चड मान दिता आनी तेणें म्हाका कितें मागलोलें केन्ना दीन आसल्यार दवरना ताका लागून हांवें चिंतिलें आवया पासत एक शॉर्ट फिल्म अशें करचें म्हूण हे शॉर्ट फिल्माचें हांवें पोस्टर आवट केलो आनी कोणा येवपाक सोदताय तेणे म्हाका आपल्या गेलो व्हिडियो क्लीप करून म्हाका धाडची म्हूण पूण हांवें मॅसेज घाय नाका जावं पोस्टर आवट करूं नाका जायत्या लोकांनी म्हाका आपल्या गेलो मोग आनी मोय पास दाखयलो ऑलमोस्ट 50 तरी म्हाका लोकांनी आपल्या गेले व्हिडियो धाडले पूण हे व्हिडियो धाडनाका हे शॉर्ट फिल्म सगळें एडिटींग बी चालू जालोलें पूण चालू जात जाता एक म्हजे दुखाची ऑफर म्हाका मेळ्ळी ती म्हळ्यार ए बी लुईस हांव ते दिसा तो मोची न्ही पयले दिसा राती कडेन तो म्हाका दोन वरांचे ऑलमोस्ट एक वर तरी तो म्हाका उलयलो फोनाचे आनी ताका सांगिल्लें लुईस बाबा म्हणे हांव तूं म्हणलें शॉर्ट फिल्म करता तो म्हणपाक लागलो आनी तो वस मुखार म्हणपाक लागलो तूं भिनाक म्हणपाक लागलो आपल्या तुका सदां सपोर्टा तेजे भाशेन तेणें म्हाका विवास म्हणजे हांव एक शॉर्ट फिल्म केल्लें तितूंत तेणें म्हाका आपल्या गेलो आदार केलो म्हाका आनी फादरांनी बी दोगांनी मेळ्ळे जाल्यार म्हाका सांगता हांव तूं भिनाका वस मुखार वस म्हणटा तेगे फादर भाव फादर पॅट्रीक लुईस म्हूण अंजुना इगोजा तेणी म्हाका केन्ना ना म्हणलें ना आनी तेजे भाशेन हांवें ताका आवय हांवें सांगिल्लें बाबा लुईस हांव एक मायचोर जावं आवय एक मिन्स हांव एक उडगास करून एक शॉर्ट फिल्म तयार करता आनी ते दिसा राती ताका आख्खो कॉन्सेप्ट सांगिल्लो अशें अशें म्हणजे स्टोरी अशें अशें तो बॉल बीन एकदम बरी आसा म्हणपाक लागलो तूं मुखार रस म्हणपाक लागलो आपल्या गेलो आनी आपल्या भावाक सदां तुका सपोर्ट आसा म्हणपाक लागलो आनी हांवें फादरा पासून सांगिल्लें फादर म्हणपाक लागलो बरो आसा म्हणपाक लागलो कॉन्सेप्ट गेलो आनी फादरा सांगिल्लें आनी फादरान काडलें ताका लुईसा फोन मारलो आमी ताका हॅल्प करया बरी म्हण तो म्हणपाक लागलो शुअर मागीर पोतून सकाळीं ते दिसा राती सकाळीं इकरास मारून फादरा मॅसेज घायली फादरा लुईसाक उलयलो आनी लुईसा सांगिल्लो मागीर तो रेडी जालो म्हूण बरो आसा म्हूण सांगिल्लो म्हूण कॉन्सेप्ट मागीर कितें काय म्हळ्यार दोन वरांचे म्हाका फादरान मॅसेज घायली म्हळ्यार लुईस हो संवसार सोडून गेलो म्हूण आमकां सगळें तेका म्हाका एक दुसरें म्हणजे एक जिवा एक आमगे एक जिविता एक तुफान अशें उपरासलें हांवें चिंतिलें हांव न्ही शॉर्ट फिल्मान हें करपा ना म्हूण कित्याक म्हाका सदां मुखार वस म्हणटालो लॉलीन तूं भिनाका मुखार वस म्हूण एक मुखार एक वाट अशें दाखयतालो एक उकूण हांबे सारलो म्हगे जिविता कितें हांव मुगे कसलें जावं शॉर्ट फिल्म जावं कितें करता तेका पयलीं डिस्कस करतालो बाबा लुईस अशें करून केला बरो दिसता अशें करून केलो तो सदां म्हणटालो आनी ते दिसा पासून तो म्हाका राती कडेन इतलो बरो उलयला एक ऑलमोस्ट 45 मिनट्स तरी तो म्हाका उलयला आनी म्हाका फकाणां कोण उलयला आपल्यागे ऑडिशन केदो घेता तूं आपले केदो आपल्या तुगे एक्टिंगाक घेता काय म्हूण अशें करून पासून तो म्हाका जायत उलयलो हांवें सांगलें सर सदां म्हणटा तेका तूं व्हडलें आमी जसो बारीक एक्टर आनी तूं नाचता अशें करून तो म्हणटालो ना म्हणून म्हणटालो आपूण तुगे हे व्हिडियो हांव आवय ती आवय हे व्हिडियो तो हे तुमी सांगिल्लो तेणें म्हाका आनी आपूण तुगे हाल व्हिडियो आपूण हे व्हिडियो करून दाटलो म्हणपाक लागलो आनी फादरान सांगता म्हाका आनी कोणी सांगलो जाल्यार एक फकाणेंच दिसतालें तेन्ना फादरान सांगता हांवें तकली मिसांक आवट दिसताली आनी हांवें फादरा फोन करीत रावलो फादरा फोन करूं नाका फादराक ते टायमार उलोवपा पासून जायनासलें फादराक कोण तरी फ्रेंडान फोन काडून सांगपाक लागलें फादराक उलोवपा येयलो हांवें चिंतिल्लें हें बाबडो हांव कोणाकूय व्हिडियो धाडलें तेंकां हांव सॉरी म्हणटलो आनी हें शॉर्ट फिल्म हांव बंद करतलो अशें म्हूण कित्या शॉर्ट फिल्म तुमकां आख्खें राती कडेन हें आख्खें शॉर्ट फिल्म तो उलयलो म्हकडे मागीर तें आख्खें काना कडेन हांव तेगे उलयलो उतरी तें आख्खें आयकूंक येवपाक लागली आनी तर म्हाका आपल्यागे उलयलो तें पासून रिकॉर्डींग पासून धाडलें म्हाका ऑलवेन अशें अशें म्हणपाक लागलो अशें करून रिकॉर्डींग आपूण केलां चोय मातशें आपल्या दोन पॉयंट आहाय तूं हेजे भाशेन शॉर्ट फिल्म मुखार रावलो म्हणपाक लागलो आपलें बरें दिसतलें अशें करून उलयलो सगळें उलयलो मागीर हांव फादरा फुड्यान गेलो आनी तें फोन नाचोवपाक गेलो तेन्ना हांवें फादराक सांगिल्लें फादर म्हाका मेळ्ळो फादर म्हाका उलोवपाक लागलो हांवें फादराक सांगिल्लें फादर म्हणलें हांव आनी शॉर्ट फिल्म करना म्हणलें कित्याक तो म्हाका हितू उलयलो ती म्हजी उतर काना कडेन येताय आनी म्हाका ना केशें शॉर्ट फिल्म तेणें हांव फादर म्हणपाक लागलो बाबा तूं भिनाका तूं मुखार रस म्हणपाक लागलो तो आमकां देवा फुड्या रावन बरें मागोन धाडो म्हणपाक लागलो आनी तेगे एक वीश आसलोली हांव शॉर्ट फिल्म एक कोची आनी तेगे म्हाका केन्ना अशें करून अशें ना कोच केन्ना अशें करून तुका जावपा ना अशें पूण केन्ना तेणें म्हाका तशें करून केलें ना सद्दां म्हणटालो ऑलवीन वस तूं मुखार रस तूं आपल्या स्वता सपोर्टा जावं म्हाका लुईस हे बी लुईस आनी तेगे भाव म्हाजो पॅट्रिकान सदां म्हाका तेंगे सपोर्ट केला ताका लागून हांव तेंगे सदां काळजांत उपकारी आनी लुईस बाब तूं आयज देवा फुडें आसा स्वर्गी राजा तुका देवान हें शॉर्ट फिल्म चोयतोल्याच्या नांवान देवान तुका बेगीनच सोर्गीचें सुख फावो कर म्हूण इतलेंच मागता म्हज्या बाबा भयणांनो 8 सप्टेंबराचे आमी सायबीण मायच्या जोन दिसाची व्हडा दोबाच्यान
आनी आनंदान भरून परब समरपत आनी बरोचभर सगल्या आवयांचो उगडास करून आवयांचो दीस आमी पाळटा। सायबीण माय एक साथी वस्तरी जायत पूण काळजीदारपणान भरलोली। जेजू देवाचो पूत तिच्या कुसव्यान संभवलो ते मेरेन तावन ताच्या मोडनान तिच्या जिवितान सोबार कोश्ट, पूण कोश्टा आडकोळ्यांनी बसून तिणें आपल्या पुताचो संगात केन्नाच सोडूंक ना। जरी सगल्यांनी ताका सोडलो पूण ती कुर्साच्या पोलोंगार पासून आपल्या पुता सोरी उबी आसली। आपल्या पुताक कितेंच तिणें उणें करूंक ना। बोऱ्या तत्वा मुल्यांनी तिणें ताका वाडयलो। देवा आनी पेल्याच्या मोगान आनी हुस्क्यान ताका भरलो। जायत्या लोकांनी जरी जेजूची खेबाडां केलीं कसल्या कसल्या उतरांनी ताका तांणी पाचारलो, वायट गाराणी ताचेर घातलीं, पूण सायबीण माय ताचे सोदीक गेली। अशें आपल्या पुताची वाड बरे भाशेन आनी देवाचे नदरे मुखार मानवता ते भाशेन तिणें केली। आयचे ह्या पोरबे दिसा सगल्या आवयांक म्हजो एकूच उलो, जरी तुमची भुरगीं बरीं जातली ती तांचो फुडार बरो करूंक वो फुलवंत करूंक पावतली। जिगजिगत्या नखेत्रा परी जरी ह्या समाजान ती जगजगतली जाल्यार आंकवार मारे भाशेन तुमी तुमच्या भुरग्यां सोबें तुमी वागूंक जाय। तांच्या कोश्टां आडकोळ्यां वेळार तुमी तांकां तुमचो सांगात दिवंक जाय। चूक ती करतात तेन्ना शिटकावणी गोरजेची गोरजेची आनी म्हत्वाची। वायट रस्तो चलतात जाल्यार बऱ्या रस्त्यार वो बऱ्या मार्गार हाडूंक तुमची जबाबदारी। देवा आनी पेल्याचो मोग तांच्या काळजान रिगोवंक फावो। अशें तर केलें जाल्यार तुमची भुरगीं केन्नाच तुमच्या हाता भायर पावची ना आनी तांचो फुडार फुलां परी फुलवून जावंक पावतलो। जरी तुमच्या भुरग्यांची बरे भाशेन वाड करची जबाबदारी तुमी बेस बरे तरेन करतली तेन्ना कोश्ट दूख आडकोळ्यो हें सगलें तुमच्या जिवितांत येतलें, पूण काळजीदारपणाचो शेगून घेवन ह्या कोश्टाचेर आडकोळ्यांचेर झुजून पाव आनी जाल्यारूच तुमी जय दिवन जावंक पावतले। तुमकां सगल्यांक सायबीण मायच्या जोन दिसाचे परबेची खुशाल भरीत आनी आनंद भरीत परबी पाठयता। आनी बरोचबर आवयच्या दिसाची सगल्या आवयांक अनुनीत परबी आनी शाबाशकी दिता, कारण तुमकां लागून सगल्या भुरग्यांक देवान रचलेलो सोबीत सुंदर संवसार पळोवचे भाग फावो जाले म्हूण। आनीक एकदां सगल्या आवयांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद सायबीण मायचे विणवणीन हांव मागतां। तुमकां देवान बरी भलायकी आनी तुमच्या भुरग्यांचो फुलवून फुडार पळोवचे भाग फावो करूंक। देव बरें करूं। देवाचो आशिर्वाद सगल्यांचेर पडूं। अशें तर केलें जाल्यार तुमचीं भुरगीं केन्नाच तुमच्या हाता भायर पावची ना आनी तांचो फुडार फुलां परी फुलवून जावंक पावतलो। जरी तुमच्या भुरग्यांची बरे भाशेन वाड करची जबाबदारी तुमी बेस बरे तरेन करतली तेन्ना कोश्ट दूख आडकोळ्यो हें सगलें तुमच्या जिवितांत येतलें, पूण काळजीदारपणाचो शेगून घेवन ह्या कोश्टाचेर आडकोळ्यांचेर
झुजूंक पाव आनी जाल्यारूच तुमी जंय देवून जावंक पावतले. तुमकां सगळ्यांक सायबीणमायेच्या जोल दिसाचे परबीची खुशाल भरीत आनी आनंद भरीत परबी पाठयता. आनी बरोच बर आवयच्या दिसाची सगळ्या आवयांक अनुनीत परबी आनी शाबाशकी दिता. कारण तुमकां लागून सगळ्या भुरग्यांक देवान रचलेलो सोबीत सुंदर संवसार पळोवचें भाग फावो जालें म्हूण. आनीक एकदां सगळ्या आवयांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद सायबीणमायेचे विणवणीन हांव मागतां. तुमकां देवान बरी भलायकी आनी तुमच्या भुरग्यांचो फुलफून फुडार पळोवचें भाग फावो करूंक. देव बरें करूं. देवाचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर पडूं. म्हजें नांव आवेलिना आल्मेदा कांसावली. म्हजें मायचें नांव जुआना अमेलिया मेंदीस. आनी हांव एक आवय. म्हजी मांय आवय आमची स्वर्गाची मांय सायब मांय स्वर्ग आनी संवसाराची आवय. आनी हांव तेच भाशेन हांव एक आवय. म्हणजे एक भुरग्या जोल मारप म्हणजे जायते त्रास आहाय. भुरग्यांनी सदांच सायब मांयचो पयले सुवाते सायब मांयचो आनी स्वर्ग संवसारांत आवयचो मोग करूंक जायो. एक भुरगें हाडूंक जल्मा हाडूंक जायते त्रास पडटाय. एक पांय तोंडांक एक पांय फोंडां आसोता इतले त्रास पडटाय. म्हज म्हाका तीग जावन भुरगीं हांव जाणा म्हाका केसो त्रास पडटाय ते पडलेय ते. आनी आवय भुरग्यांनी सदांच आवयचो मोग करूंक जायो. पयलो सायब मांयचो स्वर्गा वयलो आवयचो मागीर संवसारांत आवयचो. जायते त्रास पडटाय जायते. आनी एक भुरग्यांक जल्म आयलो म्हणटी त्या भुरग्यांक बरे दिकीन बरे रितीन वाडोवपाक जाय बरे मोगान देवाचे भिरांतीन. तेन्ना घरा बरो आसता. आनी म्हणलें जाल्यार सगळ्यांक बरें जाता. संवसारांत दीस बरें वयताय भुरग्यांचे. आनी भुरग्यांनी आवयचो मोग करूंक जायो आनी आवयनी भुरग्यां बाळांचो मोग करूंक जायो. म्हजें नांव रुजात आनी म्हजे मायचें नांव नातल. मांय म्हाका मेळोन ना स म्हयने आसतना सोड बापूय स म्हयने आसतना सोडून गेली. मांय म्हजी न्हवर सांसतना सोडून गेली. आनी मायचें नांव आनी आयज देखून सायबिणीचे मायचें उल मारता मायचें बोलायन मागता. आनी सायबीण मायच्या आदारान हांव चलतां. सद्दां बरें करचें. हॅलो, आयज हांव म्हज्या सगळ्या भुरग्यांक एक मॅसेज दिवंक सोदतां. कसली काय म्हणल्यार आमच्या 8 तारखेर वॉलंटीन मागीचें व्हडलो जेवण आसा बर्थडेयाचो दीस. आनी त्या दिसा सगळ्या आवयांचो दीस म्हणून सगळे एकामेकाक आवयो तशेंच भुरगे वीश आपल्या आवयांक करता. हांवें दोनूच उतरां तुमचे लागीं हांव उलोवंक सोदतां की हांव म्हजें भुरगेंपण कशें आसलें तें दोनूच उतरांनी तुमकां हांव सांगतां. जेन्ना हांव ल्हान आसतना म्हजी मांय खूब म्हाका म्हजो मोग करताली आनी ती मोगान म्हाका वेगयताली. मोगान म्हाका ती जेवण लावयताली. हांव न्हिदना जाल्यार ती म्हाका काणयो सांगून न्हिदायताली आनी खूब म्हजो मोग करताली. देखून म्हाका आयज म्हज्या मांयचो म्हज्या स्वर्गेस मांयचो म्हाका उगास येवन हांवें तुमकां ही मॅसेज दिल्या. आनी म्हज्या स्वर्गेस मांयकूय हांवें वीश केला हॅपी मांय म्हणून. तशेंच आयज आमचो वॉलंटीन मायेचो 8 तारीख मायेचो बर्थडेयाचो दीस. आनी त्या दिसा हांव सायबी मांयकूय हॅपी बर्थडे म्हणून वीश करतां. तशेंच सगळ्या भुरग्यांक हांव सांगता तुमच्या आवयांक तुमी वीश करात. आवय आसलेल्यांकूय करात आनीक जेन्ना कोणाक भुरगें ना आवय भुरगें ना तेय आवय तुमी वीश करात. होच म्हजो जावन आसा. हांव मुगे नांव नातालीन पावलिना. मुगे मायचें नांव कॉस्तांती. आनी तेणें आमकां ल्हान आसलेली व्हड केली आनी तेणें आमकां अशें करून पोसली आनी आमकां मागीर
आमी व्हडली जाली मैस्कला आगेली मागीर आमगे शिकोप कोन आमी वावर आगेली वार कोन आमी आम काजर जाली आनी आमगेले भुरग्यांक आमी ओडकेली आनी मोगान तेका आमी सेवा करून इस्कला धाडली आनी आतां आमगे भुरगीं आहाय घरा कडेन आनी तशें मुगे माय सोंपली आयज ते एकूय सोर्गी राज पाव केल्या पुरो हिंदू तर सांगून काबार मुगे पावली ना नांव आनी मुगे मन पान जायते ट्रास काड म्हाका बरें आडयलां आनी मुगे भाव दोग जावं भाव आनी भाव बरो करतालो मुगेले आनीक मांय बरी करतालो पांय बरो करतालो चड अशें मुगे मन जायते म्हाका लागून जाय ट्रास काडटालें कित्याक चड पयलीं हांव एकलें आसलो न्ही ताका लागून म्हगे भाव तेजे तुवें करून आसलोलें म्हळ्यार मुगे भाव आज पासून म्हाका बरो रेस्पेद अशें दिताय दोगोय आनी मागीर हाटल्यान भाव जालो तेंच म्हाजी कास्तीक मागीर हांवें काडलां. देव बरी सांज जावन येता हो व्हिडियो पळयतल्या म्हज्या मोगाच्या बाब भयणां दो आयज एक आवयचे वयर दोन उतरां सांगूशी म्हाका दिसता. आवय जावन आसा एका सुखाची पांय आवय जावन आसा एका तानेल्याक दितलें उदक आवय जावन आसा भुकेल्याक जेवण आवय जावन आसा एक ओसरी वात जी आपल्या भुरग्याक सोर भोंवती उजवाड दिवन आपूण पडोन वयता. आमी जायते पाट विसरतात त्या आवयचो प्रोमोस करपाक त्या आवयक वाकाणपाक कित्याक थोड्या जाणांक सगळ्यांकूच आवयचो मोग नशिबान फावो जायना. जायते जाणांक बाब भयणी आसतली जाणें आपल्या आवय बापायक व्हरोन आजिलान घातल्यात कारण जाणटेपणी तांचो प्रोमोस करूंक जायना पूण जेन्ना आमी ल्हान आसतना आमची जायती घाण कोताली तेन्ना ही आवयन आमची सगळी घाण सगळी सूख दूख सोसून आमकां ल्हान आपलो ओड केली तेदो आमकां आमच्या आवयन व्हरोन केन्नाच आमकां कोणाच्या हातीन दिवंक ना पूण आयज आमी व्हडोन व्हडले जातत कित्याक विसरतात ती आवयचो भोग. आवय जावन आसा ह्या संवसारांत सगळ्यां व्हडल्यांतली व्हड गिरेस्तकाय. आयज हांव दोन उतरां म्हजे आवयचे वय सांगता. म्हजे आवयक म्हजे मांयक आमी णव जाण भाव भयणां ह्या णवय जाणां भाव भयणांक वाडोवन म्हजी मांय पोरदेसान वचून आपले दायी पांयाचे नाक्षे जोरून आमकां वाडयली बोसली शिकयली. म्हजी मांय म्हाका सदांच म्हणटाली पुता म्हाका नशिबान फावो जाल्या पुरो तुज्या हांक्यान मरोन पूण जेन्ना सीख जाली तेन्ना म्हजी सगळीं बाब भयणां तिच्या हांक्यान आसली पूण हांव एकलोच भायर आसलो आनी तिचे हांक्यान वो म्हज्या हांक्यान मरोन तिका नशीब ना जालें हितूंक म्हजे काड जावन म्हजी आवयची सदांच उरली. आयज हांव तुमकां असली एक वस्त दाखयतां ही म्हजी आवयची जावन आसा. जेन्ना म्हज्या आवयक 3 वर्सां जाले उपरांत म्हाका बाग फावो जाले की म्हजो आवयचो फोंड उस्तून हाडां भायर काडपाक आनी तेन्ना हांवें म्हजे आवयचे कुडीचे एक हाड काडलें आनी व्हरोन फादरी लागीं दिवन बेजात करून बेसांग घालून फादरी लागीं परवानगी घेवन हें हाड म्हज्या सांगात हाडलें आनी आयज म्हज्या सांगाताक हें हाड म्हजे आवयचें हांवें दवरलां म्हज्या रुमान म्हज्या सांगाताक हें आवयचें हाड हांव संवसारांत आसो सोर आनी मोरो सोर हें हाड उरतलें कित्याक म्हज्यान म्हज्या आवयचे आशा पुरी करूंक जावंक ना पूण म्हज्या काळजान म्हज्या आवयचो मोग सदांच उरलो. हांव तुमच्या लागीं सगळ्या बाब भयणां लागीं मागता तुमच्या आवय बापायचो मोग भरपूर करात भोगून आवयचो कित्याक ते आवयक जेचून पसून येदो व्हडलो रेस्पेद मान दिवन येदो व्हडलो पदवेदार जावन आपूण ते अस्तरीचे कुसव्यान जलोन तेका आवयपणाचो दर्जो दिलो. म्हाका उगडास आसा एका तेंपार की व्हडलें कंपिटिशन आसलोलें मीस वर्ल्डाचें आनी जजान तें चेडवा लागीं जालें संवसारांत सगळ्यान व्हडलें पागार खंयचें आनी संवसारांत सगळ्यान व्हडलें रीण खंयचें काम तेन्ना त्या चेडवान जबाब दिलो संवसारांत सगळ्यान व्हडलें पागार जावन आसा जे आवयन म्हाका जल्मान हाडलां आनी ल्हान आपलो व्हड केलां तें व्हडलें पागार म्हाका म्हाज्या आवयन दिलां आनी संवसारांत व्हडलें रीण तें जावन आसा म्हज्या आवयचें हांव दूद पिलां तें रीण म्हज्यान केन्नाच फारीक करूंक जाय आसलें ना आनी तेन्ना त्या वर्सा तें इंडियन चेडूं फस्ट इयर मीस वर्ल्ड जालें
देखून हांव तुमचे लागीं मागता ती आवय लागीं संवसारान आहा तेय लागीं मागात जी स्वर्गार आसा तेय आवय लागीं मागात जे दुयेंस आयज कोरोनाचे संवसारान सगळ्या लागीं येयलां जायते जाण आमचे भाव भयणी मरण गेल्यान आजून ते कश्टान आहाय तांकां ते सायबिणीन जेजू लागीं मागून बरी करूंक आनी हांव मागता ती सायबीण म्हाजी जरूर बरी करतली म्हणून आनी तुमच्याय लागीं सगळ्यां भाव भयणां लागीं मागता आवयचो मोग काळजांत दवरात तेचो प्रोमोस करात जो मनीस आपल्या आवय बापूयचो आनी आवयचो चड करून पयचो प्रोमोस करता आनी मोग करता ताका संवसारांत कितलींय पातकां आसत जाल्यार तो मेल्यार पसून ताका स्वर्गीची देरां उक्ती जातली हीं दोन म्हजी उतरां आयकली म्हणून हांव आज जोडून सगळ्यां लागीं काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं. नांव फातीम बारबोजा मुगे मायचें नांव इजाबेल बारबोजा मुगे माय आमकां ल्हान आसतना स्वर्ण चीर मारूं येताली आनी मागीर कामां चीर मान येन मागीर आमकां रांदून घालताली आनी हांव घरा कडेन आसतालें हाडल्या मुगे भावडा कोण चोवपा ना म्हूण म्हाका शिकोवप बी कांय दिल ना मायन मागीर हांव तेंक चोवपा रावतालें मागीर माय रांदून घालून माय वसून मागीर ती आसताली आमच्या सांगता मागीर आतां ती आमकां वाडयली व्हडली केली काजार बी जाली आतां आमगे माय ना चोवपा आमकां तेका लागोन ते स्वर्गी राजान देवा भोगले बरें मागोता आनी सदां ते बरें मागो. तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. हांव चित्रा आफोन्सो तुमकां सगळ्यांक वेलंकिनी सायबीण मायेच्या फेस्ताची परब आवडेता. वेलंकिनी सायबीण जावन आसा आमची मांय. आमची मांय आमकां ह्या संवसारांत हाडटा, आमकां जल्म दिता आनी मायेच्या उद्देशीच आमी हो संवसार पळयतात. खरेंच म्हज्या मायेन म्हजे पासत जायतो कास्तीक काडलो. आयज हांव कितें आसा एक टिचर म्हणून नाकाय, एक तियात्रिस्ट म्हणून नाकाय, ती फकत म्हज्या मायक लागून. म्हजी मांय गावपान एकदम हुशार आसली आनी तिचेच गूण म्हज्या आंगान आयले. आयज तिचेच उद्देशी आयज ह्या कोंकणी पालकाचेर हांव पोसळटां. शिक्षणाच्या क्षेत्रान हांव एक वायस प्रिंसिपल कशें आसा आनी हें सगळें फकत म्हज्या मायच्या आनी पांयच्या पासतूच आसा. एक मांय आपल्या धुवेक बरी देख दिता, तिका कशें न्हेसोंक जाय तें शिकयता. जें पळय म्हज्या मायेन म्हाका शिकयलां आयज हांव तेंच म्हज्या धुवेक शिकयतां. कित्याक एक अस्तुरेची सुरोपाय जावन आसा तिचें कॅरेक्टर, तिचें न्हेसप. आनी एक पावटी आयच्या ह्या वेलंकिनी सायबिणीच्या फेस्ताच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक फेस्ताची परब मनयता. आनी कितलेंच न्हय, आयज वेलंकिनी सायबिण्या लागीं हांव मागतां. हें पळय डेंजरस व्हायरस कोरोना COVID-19 जें पळय आख्ख्या संवसाराक आसा तें बेगीनूच नश्ट जावचें आनी आमकां सगळ्यांक आमचें सूख, आमची शांती आनी आमकां परत सगळी खुशालकाय मेळची. तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. आयज वेलंकिनी सायबिणीच्या जल्माच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक खुशाल भरीत वेलंकिनी सायबिणीची परब हांव दिता. भुरगेपण म्हटल्यार खुशाल भरीत तशेंच टेंशन फ्री आसता. म्हज्या भुरगेपण आयल्यो दोन यादी. जेन्ना हांव भुरगें आसलें तेन्ना आमी आमच्या घराब्यांक दोगां चेडवां, हांव आनी गोंयची कोण, जशें कोणी वेलंकिनी सायबिणी कडेन तुजें कितें मागता सायबीण मागीर तुका दिल्या बगर रावना तेच पयली आमची मामी आसली. आमी कितेंय मागलें जाल्यार आमकां दिल्या बगर रावनासली. म्हज्यो यादी म्हटल्यार हांव जेन्ना इस्कॉलाक वेतालें वेरी मॅग्रेटा पेंचीन आमची स्कूल त्या काळार बासीक 1 रुपया पडटालो आनीक सामोसा पॅटीस घेतलो जाल्यार रुपया 3 पॅटीसां आसली. आमी कितें करतालीं इस्कॉलान आमकां पयशे मेळनासले, घरा लागीं मामी आमकां टिफीन करून दिताली. हांव जेन्ना टिफीन व्हरतालें केन्नाय म्हाका समज सामोसा पॅटिसां खावंक दिसली जाल्यार आमी फ्रेंडां एकठांय जातालीं आनी मॅरी मॅग्रेटान सावन पेंजीन सावन सांताक्रूज चोलोन घरा येतालीं आनी तो 1 रुपया सांबाळून आमी पॅटिसां घेवन खातालीं. दुसरी याद म्हटल्यार भुरगीं म्हणटच मस्तेपणां आसताच, केन्नाय मांय पांयचें आयकता केन्नाय आयकना.
मोठ्या बाबडा आसा ती भाशेन आमची मामी आमकां केन्नाच मारी नासली. कितें सांगूंक जाय तें बरे भाशेन सांगताली, बरे उतरान सांगताली. आनी जरी तर आयकना जाल्यार ती एकूच उतर म्हणटाली. आनी तें म्हटल्यार जेन्ना तूं मांय जातलें तेन्ना तुका भोंवतलें. आनी खरेंच आयज मामीच्या उतराचो आमकां उगडास येता, म्हाका उगडास येता. जें मामी म्हज्या भुरगेपणार म्हणटाली तें सारकें जावन आसलें. जेन्ना भुरगीं आयकना तेन्ना आवय बापाच्या खर्चाक दूख जाता. आनी तो उगडास आयज म्हाका येता. जेन्ना आयज हांव एक आवय, जेन्ना आमची भुरगीं आयकना तेन्ना मामीच्या उतराचो उगडास येता. खरेंच मामी सांगताली त्या उतरांनी जायतेच जावन आसलें. म्हजे मामीक हांव स्वर्गराज्यान सदांच सुखां उडयता. आनी मामीचो उगडास म्हज्या मनांतलो केन्नाच वयता. नवी मामी, आय लव यू अलॉट. म्हजें नांव राधिका शेडगांवकर, हांव वास्कोच्यान. म्हज्या आईचें नांव तारामती. म्हजी आई खूब गरीब घरांतली आनी खुबूच सादी. तिच्या लायफांतलो सॅक्रिफायस आनी स्ट्रगल खूब ल्हान आसतनासून स्टार्ट जाल्लो. तिणी आपली स्टडी सॅक्रिफायस केल्ली आपल्या धाकट्या भाव भयणां खातीर. मागीर एक जॉयंट फॅमिली लग्न जाल्या उपरांत तिच्या लायफांतलो स्ट्रगल स्टार्ट जाल्लो. घरांत पाणी फॅसिलिटीज आनी गॅस फॅसिलिटीज नसलेली म्हणून खूब त्रास घेवचो पडटालो. फॅमिली सगळ्यांक उदक चड लागतालें म्हणून तिका भायरसून बांयचें उदक घरांत भरचें पडटालें आनी सगळ्यां खातीर चुली वयलेंच रांदून वाडचें पडटालें. आपल्या भुरग्यांक सुद्दां ती स्कुलासून हाडपाक व्हरपाक चलत येताली आनी चलत वयताली. एक गोश्ट म्हाका आजून परत याद आसा तिजी. ती एक दीस जोर येयलो तिका, तरी जावन तिणी आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या फॅमिलीक चुली वयलेंच रांदून वाडलेलें. हो त्रास तिजो हांव केन्नाच विसरूंक शकना. आपली आई इतकी माया आपल्या भुरग्यांचेर कोणूच करूं शकना. आपल्या फॅमिली खातीर स्ट्रगल आनी सॅक्रिफायस ही आईच करूं शकता. आनी म्हाज्या आईचे स्ट्रगलाची आनी सॅक्रिफायसाची लिस्ट जर सांगपाक गेले जाल्यार हे 2 मिनिट सांगपाक पावचें ना. म्हजें नांव इवोला कोतो आनी म्हज्या मामीचें नांव सेलीम कोतो. आमी घरांत दोग भयण्यो आनी एक भाव. आमची मामी आमकां तिगांकूय केन्नाच वेगळें ओत्तू ल्हान तूं व्हड म्हूण केन्नाच हें करूंक ना. तिगांकूय एक सारकोच मोग केला. आयज हांव हे जाग्यार पावलां, हे माचेर पावलां, इतलो नांव जोडलां. जावं कांतारान जावं एक्टींग करपाक, हातूंत म्हजो मामीचो जायतो म्हाका सपोर्ट आसा. डॅडी आमचो मातसो स्ट्रीक, पण मामी सारकीच आमची मोगाळान दोळ्याळ काळजातली. जेन्ना हांव केन्नाय कितें म्हाका कितें जालें, ओ हांव दुयेंत जालें, ओ कितें जालें जाल्यार ती सद्दां ती सारकीच आबूज जावन रातभर जागी रावन म्हाका वखदां सगळें करून बरें करताली. तेच भाशेन केन्ना हांव माचेर एक रडपाचें कांतार, सॅड कांतार म्हणलें जाल्यार रोखडी तिच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतालीं. जायते पावटी पळयलां मामीक म्हजे, पूण तिका केन्नाच हांवें थँक्यू म्हणोंक ना. आनी म्हाका आयज हो चान्स पडला हे रिकॉर्डिंगान तिचे वयर उलोवंक. हांव तिका हे म्हजे पासत केले पासत सगळें ल्हान आसलेलें ल्हानतान व्हड जावसूर आतां भुरग्यांक हांव तिका काळजांतान थँक्यू म्हणोंक सोदतां. आनी आय लव यू मॉम. मोगाळ इश्टानो, हांव ऑर्तेन्सियो पेरेरा ह्या पालकार साबार लोक कोंकणी मोगी म्हाका वखोतात. फाटल्या 3 वर्सां हांव ह्या पालकार वावर केला आनी आजून करीत आसा. म्हजो इश्ट ऑल्विन हाणें म्हाका सांगलेलें 8 सप्टेंबराचे आवयांचो दीस मदर्स डे म्हणून आखो संसार मनयतात. त्याच पासत 2 उतरां आवयचे मोगा वयर उलय म्हणून ताणें म्हाका विनंती केलेली. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, 1975 वर्सा जेन्ना हांव म्हजी निमाणें वर्स कॉलेजीचेर करतालो तेन्ना आवयचो मोग म्हणून हांवें एक कांतार केलेले उपरांत
ते तियात्रांनी म्हणून खूब गाजले आख्या संवसाराक ते मानले कोंकणी मोगया मदीं. आनी आवयचो मोग हे कांतार फाटल्या दिसांनी हांवें म्हज्या युट्यूबार अपलोड केलेले आसा. सांगतलो म्हटल्यार म्हाका एक वर पर्यंत पावचे ना हे आवयचे वयर उलोवंक. आवय जावन आसा एक असले देणे देवान आमकां दिलेले. आमच्या लागीं क्रुटांनी दुडो आसत, आख्खे संवसाराचे दुडो आमच्या लागीं आसत. पूण आवय ना जाल्यार आमी ह्या संवसारांत कोणूच न्हय. एक इंग्लीश जाणार बरयणार म्हणटालो, द हँड दॅट रॉक्स द क्रेडल रॉक्स द वर्ल्ड रुल्स द वर्ल्ड. म्हणजे जो आत पायणे आलोयता तो आखो संवसार चलयता. हाचो अर्थ अशें कितें, ह्या पायण्यांत भुरगें आसता जी आवय दोलयता. तें भुरगें एका दिसाक व्हडलें जावन आखो संवसार चलयता. एक प्रायम मिनिस्टर जाता, एक चीफ मिनिस्टर जाता, एक व्हडलो इंजिनियर, एक व्हडलो दोतोर जावन येता. होच आवयचो मोग. 24 वरां पर्यंत भुरगें ल्हान आसतना आवय ह्या भुरग्याक लागून हांगा तुवें हुस्को कोत्ता आपल्या भुरग्याक कितें जातलें काय म्हणून आपले छातयेचें दूद दिवन ताका वाडयता. आनी आमच्या क्रुटांनी पर्यंत दूद दिलें जाल्यार हे आवयच्या दुदाचें मोल केन्नाच करूंक जावचें ना. त्या पासत हांव एकूच सांगूंक सोदतां, आवय हे आवयक आमी केन्नाच विसरोंक फावना. कारण आवय आसा म्हणून आमी ह्या संवसारांत आयल्यात, ह्या संवसारांत जल्माक आयल्यात. आयज आमी जेजूक मानतात, पूण थोडे लोक सोजमोतात की आवय ना, आवयक ते मानिनात जेजूच्या आवयक. म्हूण ते सायबीण मांय ते मानिनात. हांव एकूच सांगूंक सोदतां, जरूय तर सायबीण मांय नासलेली जाल्यार हो आमकां ह्या संवसाराचो राजा जेजू क्रिस्त खुंयतान मेवतलो आसलो आमकां. आमकां तो फावो जाल्या फकत एके आवयक लागून. म्हणटोच आमी हे आवयक सदांच रेस्पेद आनी मान दिवंक जाय. हे आवयक आमी केन्नाच विसरोंक फावना. कारण एक आवय कितले त्रास करून ह्या भुरग्याक वयर काडटा, ताका बरें शिकोवप दिवन. सदांच तिचीं सपनां आसतात की आपलो पूत वो आपली धूव व्हडली जावन ह्या संवसाराक फाकारतली म्हणून. तो हेंच आमी करूंक आमी वावरूंक जाय. आनी हांव सगळे नवे पिळगे लागीं नव्या भुरग्यां लागीं एकूच मागतां, आवयक विसर नाकात. आनी हे ड्रग्स बा घेवन तुमचें नांव पिड्यार करूं नाकात. सदांच आवयचो मोग तुमच्या काळजांत दवरात आनी म्हणात हॅप्पी मदर्स डे. एकूच दीस न्हय, आख्खे जिवीतभर हॅप्पी मदर्स डे. थँक्यू. हांव बॅन एवांजेलीस सगळ्या भाव भयणांक वलेंकन सायबिणीची फेस्ताची उनुनीत परब आवडयतां. आनी मागतां वलेंकन सायबिणी जोणेकल्याचेर आपली केरीत बेसां घालून तेज पोरी उगडास कोत्तां. म्हजे मांयचो म्हजे मांयन म्हाका ल्हानासलो वाडून व्हडो केलो. म्हजो पांय जोरूय एक तारवटी, तो तारवार आसतालो. पूण शिकोवप देवन म्हाका व्हडलो करूंक मांयन जबाबदारी घेतली आनी बरें मार्गदर्शन दिवन म्हाका आडयलो. तेज पोरी हांव मागतां जेवय आपल्या भुरग्यां पासत त्या कुत्ता आनी तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन आडयता. तांचे खातीर सायबी मांय तेंची भुरगींची देणी उतोवची. आनी सगळ्यांक आनी एक पावट वलेंकन सायबिणाची फेस्ताची परब आवडटा. देव बरें करूं. म्हजें नांव सेबी आल्मेदा, म्हगे मांयचें नांव आविलीन आल्मेदा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हगे मांय ल्हान आसतना म्हाका बरें त्रास करून व्हडलें केलें म्हूण. आनी दुसरे सुवातेर म्हणून आमी जायते त्रास केले. म्हगे मांय आमकां व्हडले कोन आमी हे सायड आतां पावले. आमी बरें कोन आतां आहा, बरो कोन आहा. तरी पासून आमकां आमगे मांय आमकां फोन करून आमी सोबर घेता. ताका लागून हांव मांय म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी मांयची होबर घेता. आनी आमी उगडास केन्ना वचपा ना. तो ल्हान आसतना आमकां व्हडलें केलें, आजून पासून आमकां मांयचो आजून पासून उगडास वचना. तो केन्नाय पसून आमकां राती न्हिद पडल्या तेका मांय म्हूण उल मारताय. ताका लागून हांव म्हणटा मांय देव बरें करूं तुका,
हो मजो वीडियो सुरू कर आदि मजो इष्ट कॉमेडियन ऑल्विन हाँ देव बरें करूँ मटा क्या ताने वो मजो वीडियो अपने यूट्यूब चैनल घूम संदी दिली मुड़ो आनी मुझे माइक माका थैंक यू मुड़ो संदी दिली मुड़ो हाँ कॉमेडियन ऑल्विन चोड देव बरें करूँ मटा मुझे नाव रियो कोस्टा हाँ गांवान वेर्नेचो आनी मुझे माइचे नाव जोसफिना सिल्वेरा आम्ही आमच्या घरांत चार भाव जावन आसात आनी हांव तिसरो चार जाण चेडे म्हणटकच आमचे मामीन आमकां वाडूंक जायते त्रास काडले त्रास म्हणल्यार आमी धाकटेच आसतना आमची मांय आमकां दुसऱ्याच्या घरांनी दवरून वो आमच्या सोयऱ्यांच्या घरांनी दवरून ती शेतांत कामाक वेताली इतलेंच न्ही आमची मामी सदांच सकाळची उठोन बाजारांत वेताली आनी नाल्ल विकताली हे परी म्हजे मांयन आमकां वाडून व्हडलें केलें आनी आमचे मांयन आमकां बरी रीत आनी बरे देखीन वाडयलें मांय हें उतर एक ल्हान जावन आसा पूण खूब मजबूत जावन आसा आमी दुसऱ्याचें रीण फारीक करूंक जाता ताचे पयशे दिवन पूण आमच्या मांयचें रीण आमच्यान केन्नाच फारीक करूंक जावचें ना मांयचें रीण म्हणल्यार आमचे मांयचो फुकट मोग आयज हांव ह्या व्हिडियोंतल्यान म्हजे मांयक इतलेंच म्हणूंक सोदतां मांय तूं ह्या संवसारांत एक सादी वस्तुरी जावंक येता पूण आमकां चोगांयकूय पुतां तूं एक आख्खोच संवसार जावन आसा मांय थँक्यू आनी आय लव यू हॅलो फ्रेंड्स म्हजें नांव जावन आसा वेलिना डायस म्हजे मामीचें नांव जावन आसा मॅगडलीन डायस म्हज्या जिवितांत भोव सोबीत आनी भोव सुंदर भोव दयाल आनी भोव दुर्बोल भोव कोश्टी आनी भोव गरीब देव मोगाची आनी देव कृपेची आपल्याच्या घोवाच्या मोगाची आनी सगळ्या भुरग्यांक आदार दिवपी अस्तरी जावन आसा म्हजी मामी म्हाका देव भिरांतीन आनी देव मोगान वाडोवपी आनी सगळ्या मनीसकुलाक रेस्पेद मान आनी आदार दिवन शिकोवपी जावन आसा म्हजी मामी जरी जायते फावट हांव तिका समजूंक ना आनी तिका आदार दिवंक ना तरी म्हज्या जिवितांत म्हजो सगळ्या परस मोग करपी जावन आसा म्हजी मामी जरी हांवें तिका केन्नाच सांगूंक ना आनी म्हणूंक ना हांव तिजो नीस मोग कोत्ता आनी ती जावन आसा म्हजे काळीस म्हजे मामी भशेन म्हज्या जिवितांत व्हड जावन आसा सायबीन मांय जी म्हणटा आवय तुका बायकाक विसर पूण हांव तुका केन्नाच विसरची ना हॅपी मदर्स डे म्हजे मोगाचे मामी आनी सगळे आवयन संवसार भर हे खातार म्हजे मोगाचे मामी प्लीज सगळे आयकात त्यो बरें करूं मोगानिश्टानो हो व्हिडियो हांव खास करून आवय बापायक भेटयता आनी खास करून म्हजे मांयक भेटयता म्हजें नांव मारियो झेवियर हांव रुकोल डिकारपाली ह्या गांवांत रावतां आनी म्हजे मांयचें नांव इजाबेल वालीस तिणें म्हाका जल्म दिलो वाडयलो शिकयलो आनी म्हजे पासत जायते त्रास काडले हांव ल्हान आसतना व्हडलो जाव पर्यंत हांव म्हजे मांय देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक इतलेंच मागतां की तें म्हजे मांयक बरी भलायकी दिवं बरी सावत दिवं आनी बरी बेसावन तिका भरूं म्हजे मांयचो हांव सांबाळ करतलो बरे भशेन हांव तिका पळयतलो देखून तुमकां सांगता तुमची मांय पांय आसा जाल्यार तांकां बरे भशेन सांबाळची सगळ्यांक देव बरें करूं हांव मनीशा पेरेरा आनी म्हजे आवयचें नांव विव्याना पेरेरा जें कितें हांव उलयतां तें म्हजे आवयक भेटयतां आवय आपल्याक विसरून भुरग्याक जल्माक काडटा 9 म्हयने ती कुसव्यांत सांबाळून ह्या संवसाराचो उजवाड भुरग्यांक दाखयता हेंच म्हजे आवयन म्हजें सवें केलें जायते कश्ट त्रास काडून म्हाका आयज व्हड मनीस करूंक ती वावुरली जायते सॅक्रिफायस केलें तिणें आपल्या जिवितांत आनी आयज म्हाका खंय तरी संवसारांत एक नांव वास्तें चेडूं करूंक ती वावुरली देखून हांव म्हजे आवयक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच देवाचो आशिर्वाद तिचेर मागता आनी ह्या आवयच्या दिसाक
आवयच्या दिसाची परबी आवडता. विश हॅपी मदर्स डे मामी. म्हजें नांव ग्रेगरी कुलासो. म्हज्या मामाचें नांव मिलागिना वेगस. मायक कोणा कडेन चोर करूंक जायना. दुरूय आसतना हांव तीन वस्तू कडेन चोर कोत्ता ताची सुजमणी दिवपाक. पयलो गुलाब. गुलाब धाकटोच आसतना ताका जायते काटे आसतात. तशी पयली आमची मामा. आमी धाकटी आसतना आमकां ती जायती दाखयता. व्हडली जातूच आमी चोविश्टेची सांगत ती आमकां सुदरायता आनी त्या संवसारांत आमकां पोजवडीत कोत्ता. तशेंच ते गुलाब व्हडले जातूच ताका थोडे थोडे काटे आसतात आनी त्या मार्केटांत विक्रेक आसता. दुसरो एक शेफ. शेफ त्या किचनांत जायते वेजिटेबल्स कातुरता. जायते आमलेट कातुरता. ते एक हणयान घालून ती बरी शिजयता आनी गॅस्टां मुखार बरे भाशेन ती प्रेजेंट करता. तशीच तांची मामा. आमकां धाकटी आसतना ती जायती मानता. आमकां ती जायती सुदरायता. आमच्या भितर ते बरे गूण घालता आनी लोकां मुखार आमकां बरे तरेन ती वाडयता. तिसरे एक टेलर. टेलरा लागीं आमी एक सादो कपडो घेवन येता. आमकां जाय त्या डिजायनाक टेलर आपलो कपडो कातुरता आनी त्या ड्रेसाक आपलो डिजायन दिता. तशीच आमची मामा. मामा आमची एक एक आमी धाकटी आसतना आमची मामा आमकां एक एक शेप दिवन आमकां ती वाडयता. एक एक डिजायन दिता. एक एक पीट ती आमकां लायता. तशीच आनी आमकां एक बरें आंगवस्त करता आनी त्या समाजा मुखार आमकां प्रेजेंट करता. सो थँक्यू मामा. वी लव यू मामा. हाय गायज, म्हजें नांव निकिता डिसोजा. हांव वास्कोचें. म्हज्या मामीचें नांव मार्गरेट डिसोजा. सांगपाचें म्हणल्यार हीं दोन मिनटां मायचे वयर उलोवंक पावनात. आमची मायन आमचे पासून खुबशें केलां. हांव जावचे पयलीं आनी जाले उपरांत पासून म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां. तिणें खुबशे त्रास काडल्यात. आपली पोटाची भूक मारून तिणें आमचें पोट भरलां. आमी केन्ना कितें मागल्यार पासून तिणें आपल्याक दवरिनासतना आमच्यो गरजो पुऱ्यो केल्यात. जे परी ती काम करून वावुरताली ताचे ती आपले एक पासून दूख आमकां दाखोवन दिना. दाखयनासतना ती आमच्यो गरजो आमची खुशालकाय पळयता. कितलेंय सांगल्यार तें मायचे वर थोडें. तिणें म्हज्या पासत खुबशें केलां. तिचे उपकार म्हज्यान केन्नाच फारीक करूंक जायना. कित्याक कितलेय दुडू हाडून पासून दिल्यार हांव म्हज्या मायचे उपकार मायचे कश्ट हे काबार जावचे नात. म्हज्यान भरून दिवंक जावचें ना. तेच परी जेन्ना हांव कामाक लागलें तेन्ना म्हाका म्हजे मायचे कश्ट जे मायन काम करून काडटाली ते म्हाका गोमलें. म्हणजे जितले त्रास म्हाका पडटात इतलेच त्रास म्हज्या मायकूय पडटाले. तिणें एक उतर जाप काडिनासतना आमच्या पासून ती काम करताली. आमचें पोट भरताली. कितलेंय सांगल्यार तें थोडें तेजे वयर. आय लव यू मॉम. आय रियली रियली लव यू लॉट्स. ही मॅसेज सगळे आवयक बापायक आनी जें कोणाक भुरगीं नासलेल्यांकूय हेंची पळय कोण भुरग्याक आशेतात तांकांय. हांव तुमचो पूत म्हणून तुमी मानून घेवचो. जें कोणाक भुरगें ना तांणी तांकां बाबड्या भुरग्याची कितें तें खबर ना. तांकां जाय तीन जाण भुरग्याक आशेतात तांणी आपलो पूत असो म्हणून मानून घेवचो. थोड्या घराब्यान आवय बापाय लागीं घडना. थोड्या लागीं घडटा. पूण थोड्या लागीं घडटा त्या घरांत भुरग्यांक बरो रस्तो दाखोवपाची तांकां मन आसना. ती फकत पयशांच्या फाटल्यान धांवता. आनी जें पळय कोणा लागीं घडना तीं भुरग्यांक आपले बरे भाशेन वाडयतात. मोगान वाडयतात. आपल्या भुरग्यां सांगता दीस सारतात. पूण तडी आपल्या बिजनसाचेरूय आसतात. भुरगीं घरा लागीं मांय पांय कामां भुरग्यांक मोग मेळना. फावो तो म्हाकाय मेवला. आमी गरीबकायेन वाडल्यात. हांव उडयना दुसऱ्याक कंपेर करना. थोडे सगळे जाण आसना. थोडे जाण आसतात अशे. आमी जायते त्रास काडल्या. पूण म्हाका जल्मा हाडलेले आवयक बापूयक आयज हांव मान बागयतां.
हमें सपनान बस चिंतन हाँ गाँवन पावतलो आख्या संवसार हाँ मुझे नाव फामाद कोत्तलो म्हणून आणि तुम्ही मगाच्या भाव भयणांनो म्हाका फामाद केला आणि अख्ख्या संवसाराक वळख करून दाखयला. फाल्यां म्हाका कितें जालें म्हाका प्रॉब्लेम ना, कित्याक हांव म्हजे जिवी जियेलो, म्हजें नांव हांवें दवरलें. फाल्यां कोणूय मिनीन फिलीप कोस्ता भाजच्या म्हळ्यार कोणूय वळखतलो, इतलेंच पुरो म्हाका. ताका लागून तुमकां सगल्यांक, सगल्या आवय बापायक हांव काळजासान देव बरें करूं म्हणटा. मांय ती मांयक, मांयक कितें सोर जायना. एक बायल तरी आहल्या, बायल सोडून गेल्यार दुसरी बायल मेवता, गर्लफ्रेंड सोडून गेल्यार गर्लफ्रेंड दुसरें मेवता, पूण मांय ती मांय, मांय एकीच पावटी आसता. दुसरी मांय मेवना, तुका मांय मेवली देखून जाल्यार दुसरी तो पोसको जाता, तांचें रगत लागना. देखून मांयचो जायतो मोग करे, मांय केन्नाच कितेंच वायट करिनाकात. मांयचें बेसांव म्हणजे व्हडलें सोर्ग. हो गुडगास धरा तुमी. 9 महिने आमी आवयच्या कुसब्यांत आसता. कितें खातात आमी? पिझ्झा, बागर, चिकन, मटन खाताना आवयचें रगत पियेतात. आवय आपल्या कुसब्यान आमकां बरी सांबाळता. आमी उगडास करूंक जावो. आवयचें दूद पियोन आमी वाडलेले आसात. आमच्यान केन्नाच आवयचें रीण फारीक करूंक जायना. देखून तुमी चिंतात, केन्नाच आपले बायलांचें कोणाचेंच आयकोन आवयक बापायक रस्त्यार घालिनाकात. मालतीसां पडटा आनी आख्ख्या संवसाराक देवान तुमकां राखूं आनी तुमचीं भुरगीं बी कोण आसता तांकां देवानूच राखूं. देवचारीक एक पाट भितर सोदता. देवचार तूं मातशें पदकान पडटा काम पळयता तुका उजो पेटोवपाक. देखून तुमी सगळीं देवाक मागणें करूंक जाय. दिसा एक पावट तरी देवाचो उगडास करूंक जाय आनी मागीर आपल्या कामाक वसूंक जाय. थोडी म्हणटा म्हाका टायम ना, पिक्चरां टी व्ही ह्यो सगळ्यो चोवपाक, हॉटेलाची हिंगा थिंगा नवऱ्या एडीट मारपाक टायम मेळता. पूण देवाक टायम दिना. देवाक पयलो टायम दिया, काम सुरू करचें पडलें पयलें, तेन्ना तुजें सगळें काम बरे भाशेन जाता. आनी सकाळीचें देव बरो दीस दिवं म्हणात. गूड मॉर्नींग, गूड मॉर्नींग म्हणिनाकात. गूड मॉर्नींग सगळ्यांक कितें आसता, एक एक फावट बॅड मॉर्नींग आसता. देव बरो दीस दिवं, देवा नांव सदां येवपाक जाय. ह्या भुरग्यांक तुमी शिकोवचें, मागीर कितें उलयात तुमी. इतल्यान हांव थँक्यू वेरी मच म्हणटा. मुगे मॅसेज आयकतलें आनी हें देव बरो दीस आख्या संवसाराक मुगे मोगा भाव भयणांक आपल्या भुरग्यांक शिकयतलें म्हणून हांव एक आवडो असो दवरतां. थँक्यू वेरी मच. गॉड ब्लॅस यू एन युअर फॅमिली सगळें. आनी आनी एक पावट म्हजे माय बायक. थँक्यू वेरी मच. फुल सुवातेर हांव देव बरो करूं म्हणटा. बाब कॉमेडियन ऑल बीन खुलासो, कित्याक तेणी म्हाका संदी दिली एवरीडे हांव एक्टींग करपाक. आनी मुगेल्या मामी वयर, मुगेल्या लायफा वयर कितें एक्सप्रेस करपाक. सो आयज आवय गे दीस म्हणजे जोण एकलो आयज मदर्स डे सेलेब्रेट करता. मुगे मामी नांव फ्रांसिस्का डायस. जेन्ना मुगे मामी म्हाका कितें सांगता न्ही, हांव गांगोऱ्या काडटा म्हळ्यार तिणी म्हाका खेळता तापयना, केलो तापयता. जेन्ना हांव सारकें चड कानबऱ्या काडटा आनी जेन्ना ते कितें इम्पॉर्टंट काम आसता तेजो जाल्यार म्हाका सारकें तापसाण पडटा. पूण सांगपा म्हळ्यार न्ही, मुगे मामी बेस्ट आनी स्पेशल. जोण एकल्या आपआपल्या मामी स्पेशल आसता, तेज भाशेन म्हाकाय मुगे मामी स्पेशल. हांव आयज तुमचे मुखार आहा जावं हिंग उलयता जाल्यार मुगे मामी लागूनच, तेणें म्हाका सपोर्ट केलो. जेन्ना हांव केसले कॉम्पिटिशनां वयता ते गे आशिर्वाद घेवन वयता आनी ती म्हज पासत मागता. आनी कितें म्हाका वयर सकल हांव कितें जालें जाल्यार ती करेक्ट करता. इवन हांव कात्र मुटा न्ही, आनी जर तर हांव ऑफ स्पीच गेलें जावं टिवन मातशें एशतें शालोलो जाल्यार म्हाका मामी म्हाका सपोर्ट करता. सो म्हाका खरें हांव देवा आर्ग दिता, कित्याक म्हाका एक न्ही एशको मामी फावो करपाक की कितें केसलें काम करपाक हांव तुका सपोर्ट करता. फाटलें आहा हांव तुज्या अशें करून म्हणटी म्हाका. आनी सांगपा म्हळ्यार न्ही, मुगे मामी जेन्ना हांव जावपा आहलें तेजो खंय मातशें घरां हलचल जाताय म्हणटा कितें चेडवां जाताय. एक्चुली आमी चेडवां पूण आमकां चेडे इतलो वालोर आहा अशें करून आमगे मामी म्हणटा हांव म्हणय. सो मुगे मामी न्ही बेस्ट मामी म्हळ्यार जाता. म्हळ्यार हांव म्हणटा मुगे हिशोबान मातशें हाय टेंपरेचर ती तेश कांय ना. जेन्ना हांव कितें आयकना जावं कितें कोना तेन्ना मातशें आसता तें सगलें मामी गेलें तापयताय कोताय तें कोताय.
जेन्ना म्हाका कसली हेल्प जावं कितें जाय आसता कितें मामी हें दिगे तें दिगे ती रोकडी दिता केदना ना म्हणा म्हाका जावं मुगे स्कुला कितें प्रोजेक्ट करपा आसोता जेन्ना ती को जायना जाल्यार पासून ती ना म्हणा लायक बाय आपल्याक कांय ना अशकू केन्ना म्हणा ती म्हळ्यार म्हाका न्ही केशे भाशेन ती अरेंज करून दिता सो म्हाका ते मुगे मामी म्हाका हांव तेगे ड्रीम आसले की तेगे एक तरी चेडूं सिस्टर लावप वचपाक सो म्हाका ते ड्रीम फुलफील करूंक मेळना पूण की हांव ती म्युरा लागे मामी ओय अशकून म्हाका नांव दिलो जाय अशकून मुगे भाशेन जाणाय तुमी कोण आवय बापूय नाल्लो भुरग्यांक विचारे आवयच वालोर कितू तो सांगपा म्हळ्यार आवय बी मुगे मामीचे बरें तिडकोता अशें करून कितें जालें हांव तेचे तापता म्हाका कसले कितें प्रोब्लम जालें म्हाका राग येयलो हांव तेचे काडटा राग आयज पासून म्हाका मामीन अशें करून केन्ना म्हणना की तूं दुसऱ्या हें राग येन म्हजी पयले काडटा अशें करून केन्ना म्हणना आम म्हणटाय आमगे आवय कित्या म्हण जाल्या कांय म्हणपा ना आमकां ती सोसून घेतली आनी आम अशें करून ते एक फावट झगडी केली आम ते पयले उलोवपाक न्ही तीच जाण आमचे पयले येता इतू आवय घे मोग न्ही अरे सांगपा मेळ्ळा न्ही अशें करून एक आवयचे आनी एक भुरग्या बॉन्डींग आसोता न्ही ते कोणाच्यान सांगूंक जायना सो हांव कितें म्हणटालें कोण आवय बापूय नाय त्या भुरग्यांक विचारलें तेंगे वालोर कितू तो कित तो ती आशेताय बापडी आपल्या मामी अशें करून जाय अशें दिसत तेंकां तें कोण आसना कितें शेर कोता जाल्यार आमकां कितें जालें जाल्यार शेर आमगे मामी कोताय पूण तेंक बाड्या कोण आसना कितें शेर कोता जाल्यार आनी कितें सांगता जाल्यार आयज खरें हांव देवा आर्ग दिता की म्हाका तेणी देवान न्हू अशें करून बरें मामी आनी फिट एन फायन मामी अशें करून मुगे लायफ आवय फावो केलो न्हू आनी खरें आय लव यू मामा कितें दूख जालें जाल्यार म्हाका रोखडी दूख जाता आनी म्हाकाय कितें जालें जाता रोखडी दूख जाता सो आय लव यू एन्ड हॅप्पी मदर्स डे टू For not my only mom, for all the moms who are watching this video. Happy Mother's Day to one and all. I really don't know how to say ki mama. Tujha bogar kai chhe. Ashe no ki ha tuka time deta. Ashe no ki tujha badal chinta. Ki nahi karu mama. Kama chod busy asta. I know ki I always take you for granted. You have no clue what I feel for you. Ajun pasun kosli jadko lelar. Chod tujo tukda seta mama. Mujhe luksa bodala tuka kiten vichar. Vicharun kay fayda na. Ki no matter how kosoj disu, kitloch par disu. You always said ki my son is a superstar. Tu sodas thond khatali and soglan jan finish. Without any chu in fever and flu. Bas pasun laitali maka. केन्ना विचारूंक ना की मामा वॉट्स युअर फेवरेट डीश सोलिड आसले तुजे ते किचन स्टंट्स आनी प्लेस बाय प्लेस युअर हँड्स वर बर्न स्पायडरमॅन आनी सुपरमॅन तुज्या हजीर कांयच ना मामा यू आर द अल्टिमेट सुपर वुमन हॅव एवर नोन सदांच फाटल्यान पडोन आसताय की क्लीन करूं तुजे ते बिहेव तुज्या बगर कांयच ना म्हजे ड्रिम्स एंड एम्बिशन्स म्हाका एकल्याकूच ज्या संवसारांत झगडो जावचें ना मामा इच एन एवरी मुमेंट आय नीड युअर ब्लेसिंग म्हाका आजून खबर ना की वेन वॉज द लास्ट टायम यू बॉट समथींग फॉर युअर सेल्फ यो माय सनशायन इट ब्रायट रे तूं सदां हेल्थी राव हॅप्पी राव खुशाल राव हेंच कोत्ता हांव देवा कडेन सदांच बरो दीस सांगलेता सगळ्यांक म्हजें नांव मालविका डिसोजा आज तुमकां हांव म्हज्या आवयचे वयर दोन उतरां सांगता हांव म्हज्या आवय दिन वासूंक सोदतां कित्याक तिणें म्हजो ल्हानपणीसान बरो सांबाळ केलो आनी ती म्हज्या पासून दीस रात वावुरली आनी वावर करीत आसा उगडास येता त्या दिसाचो ती म्हाका आपल्या गोपांक घेवन खेळयताली हांव मस्ती करता तेन्ना ती म्हाका तापयताली पूण रोखडेच आपल्या वेगेन दवरताली म्हज्या तोंडाक केन्नाच काळोख येवंक दिवंक ना पूण सदांच खुशालकाय दिली तिणें म्हज्या पासून खूब त्याग आनी सॅक्रिफीस केल्या आनी सदांच म्हाका आपल्या मोगाचे वेगेन दवरलें हाय फ्रेंड्स म्हजें नांव रेमंड आनी म्हजी मामी नांव आवरेल्या मामीचे व्हिडियो करूंक सांगिला
पूण खुंयसो हें स्टार्ट करचें कांय कोणा बट स्टील जेन्ना हांव इस्कुला वयतालो ल्हान आसतना इस्कुला वयतालो तेन्ना मुगे मामी म्हाका काडपाक येताली आनी पावोवपाकूय वयताली जेन्ना हांव इस्कॉल काबार करून गेटी भायर मुगे बॅग घेवन येताच रोखडें मुगे बॅग आपोवन घेताली आनी ते आर्ट पिरियडा बूक इतुले जोडलेले बूक आपले हांदाचे मान आख्खो बांद चलोवन घार येताली आगे मामी दी गे ना बाबा तूं चल तूं कासार जालो आसतलो उडगास आसात त्या दिसांचो आनी तेच बरी आतां हांव तियात्र फिल्डा भितर चल थिंगसोन तेन्ना म्हाका लेट जाता तियात्र पयस पयस आसताले तेन्ना म्हाका दोन तीन बी जातालीं तेन्ना हांव तिका म्हाका मामी फोन मारताली बाबा खंय पावला येना रे हांव मामी सदां सांगतालो आगे आय तियात्र पयस आसा म्हाका लेट जातली तूं न्हीद हांव भायर न्हिदोता मामीले एको डायलॉग पीस जाला रे सुटोला रे तकले न्हू तूं यो घारा हांव जागो रावता तुका नॅश को दोन तीन देखून मामी जागी रावताली साडे तिनां बी न्हिदो वयताली आनी सोगटी सकाळ सुवा म्हळ्यार एको ओडटाली जायत पडल्यार तुका वायट म्हणगी आयम सॉरी आयम रियली रियली सॉरी हो आयज विडियो काबार कोता आनी मुगे मामी तशें हिंगा जितले आवयो विडियो चोयताय तेंक म्हणटा हॅप्पी मदर्स डे एन्ड आय लव यू मॉम एक मोडणी आसा संवसार सुर्याच्या भोंवतणी घुंवता पूण म्हजो संवसार म्हज्या आवयच्या भोंवतणी घुंवता हांव स्कारक दाखोवस्ता आनी म्हज्या मामाचें नांव अल्बिटी नांव आसता रेनस आनी आयज हांव तुमच्या मुखार म्हज्या मामाचें दोन पुत्र आसूंक मेळटा म्हज्या मामान म्हाका मोगान आनी आपुरबायेन वाडून ल्हानांतल्यान व्हड केलें आयज पासून म्हाका कांयच उणें जावंक दिलें ना म्हज्या पासून ती जायती सोंसता जायते खोश करता जायते कास्तीक काडटा णव वर्सां पासून तिणें म्हाका आपल्या कांदार देवून भरयलें म्हज्यान चलोंक जायनाशिल्ल्या कारणाक लागून म्हाका ती सदांच म्हज्या आदाराक पावता कसलेय हाका ओदृश म्हजेर उपासले आपलो सांगात आनी आपलो हात म्हाका दिता केन्नाच म्हाका रडोंक दिना सदांच सुखाच्या पांयण्यान ती म्हाका भरयता सदांच आपल्या आतींनी म्हाका जिरयता तिचें एकूच सपन जावन आसा हांव बरें शिकोवन म्हाका बरें काम मेळून म्हजो बरो फुडार जावं आनी हांव हें सपन तिचें सुफळ जावन वावुरतलें हांव देवाचें बरेंच उपकार आयलयतां म्हाका असली आवय दिली भुरगीं बरेंच दांडीक आनी मोगाळ काळजाचें देवाक हांव दिनवासतां असली आवय म्हाका दिली भुरगीं देव बरें करूं फस्ट ऑफ ऑल माय नेम इज मायरान पिशोतो तशेंच म्हज्या मामीचें नांव फिलोमेना पिशोतो आयज हांव तुमच्या मुखार फकत दोनूच उतरां सांगूंक सोदतां म्हज्या मामीच्या वयल्यान म्हाका म्हज्या मामीन जल्मा काडून आपलो मोग आनी बरे देखीन म्हाका वाडयलो तशेंच हांव ल्हान आसतना आपल्या हातांनी म्हाका जिवयलो तशेंच हांव रातचो न्हिदोना तेन्ना आपल्या पांयाचें घालून म्हाका न्हिदयलो रातीच्या दिसाच्यो रात्यो केल्यो आनी म्हज्या पासत वावुरली तशेंच हांव ल्हान आसतना वायट रस्त्यार चलता तेन्ना म्हाका म्हज्या मामीन बरो रस्तो दाखयलो आयज हांव म्हज्या मामीचें आयकून एक बरो भुरगो जावंक पावलो ना तर हांव म्हज्या मामीचें आयकून आसलो जाल्यार हांव नको आसलो हांव खंयच्या रस्त्यार चलत म्हूण कसलो भुरगो जायत म्हूण आयज हांव म्हज्या मामीक थँक्यू म्हणून ही म्हजी दोन उतरां सोंपयता हांव सिमोन आनी ह्यो म्हज्यो भयण्यो हांव फातिमा आग लविया मामा थोडी शी उतरां तुका मामा तुवें आमकां ल्हानांतली व्हड केली मामा तुवें आमकां कितें गरज जाल्लें आमकां आंग दिलें मामा हांव केन्ना शिकना तेन्ना तुवें म्हाका तापयलें तापसाण घालें कित्याक तें हांव जाणा कित्याक तुवें तुका जाय हांव व्हडलें मनीस जालोलें मामा केन्नाच म्हाका कोणाचीच गरज आसली तेन्ना तूं सदांच पावली केन्ना हांव वायट रस्त्यान वयत तेन्ना तुवें म्हाका आडायलें आनी सारको रस्तो दाखयलो ताका लागून थँक्यू सो मच मामा लव यू मामा हॅलो गायज म्हजें नांव ब्लॅडवीन आनीक मुगे मामा नांव लेतिसिया प्रिस्का क्रिस्तालिना बरेटो आयज हांव तुमकां दोन उतर सांगतलो मुगे मामा वयल्या मुगे मामान म्हाका जल्मान म्हाका वाडयलो शिकयलो आपले हातीन म्हाका जिवयलो म्हळ्यार जाता मुगेले जिवितांतली पयली टिचर म्हणटाय ती मुगे मामा कित्याक वडिलांक कितको रेस्पेद दिवपाक जायो हें म्हाका तेणें शिकयलो
जाऊँ बोरे ओ वाइट हिज सोजमोनी माका तीन तीन ती कसो मेली माक गायड केलो हांव कितें कोता तेगे म्हाका सपोर्ट आसताच आयज तेगे सपोर्ट आहा म्हूण हांव जावं एक तियात्रिस्ट जालो एक यूट्यूबर जालो आयज तुमचे मदीं आहा नाजाल्यार हांव नको हांव खूंय आसता आहलो तो सो आयज हांव मुगे मामा थँक्यू म्हणटा थँक्यू मामा हाय म्हजें नांव ग्रेफिला नुनेस आयज हांव म्हज्या मामीचें कितें उलोवंक सोदतां म्हज्या मामीचें नांव बेलिंदा ती जावन आसा आमच्या घराचो खांबो ती तिणें जायते त्रास काडले आमच्या पासून म्हजे मामी सकाळीं उठून आमकां ब्रेकफास्ट करता इस्कॉलांतल्यान येवन ती आमकां जेवण वाडटा आयज हांव देवा लागीं एकूच मागतां म्हजे मामी सदांच खुशाल दवरून ही ल्हानशी मॅसेज हांव तुका भेटयतां म्हज्या आनी म्हज्या भयणीच्या नांवान मामा यू वील नॉट बी अ बेस्ट डॉटर्स बट यू बी द ऑलवेज बेस्ट मॉम थँक्यू म्हजें नांव जावन आसा लक्ष आनी म्हज्या मामीचें नांव जावन आसा सांताना गोमीस ती आमच्या बरोबर चड अशी रावना कित्याक ती कोयटा आसताली आनी एक म्हयन्यान हांव केन्ना कोयटाचें येताली केन्ना ती येताली तेन्ना तेचे तोंडार एक स्मायल आसता की आमकां मेळ्ळें बाबा आमच्या भुरग्यांक मेळ अशें एक स्मायल आसता तेजे आनी केन्नाय आमकां आपणाचें दूख केन्ना शेअर करूंकूच ना पयलें सांगतालीं आपणाचें दूख कितें आसा जाल्यार आमकां शेअर करूंक आनी केन्नाय ते पयशाचें आमकां केन्ना गरज पडलो तेन्ना ते केन्ना ना म्हणून ना पळय बाबा आपूण दिता अशें म्हणटाली सो हांव हें सगळें ते मानता म्हणून ते थँक्यू म्हणटा आनी हॅप्पी मदर्स डे आनी सगळ्यां मामी हॅप्पी मदर्स डे हाय हांव वेलडॉन इलेरियो सावियो फेर्नांदीस म्हज्या मायचें नांव अंजेला सुकुरिना फेर्नांदीस एके आवयचो मोग सदांच जिवो आसता खरेंच म्हजे मायन म्हजे पासत खूब त्याग केल्यात म्हाका ल्हानांतलो व्हड करपाक तिका जायतें सोदचें पडलें म्हजें जिवीत कशें मांडूंक जाय आनी जिवितांत बरें येता तेन्ना खुशाल जावूंक आनी वायटाचो फुडो करूंक तिणें म्हाका शिकयलां तिणें म्हाका बरी देख दिल्या आनी तेच परी हांव बरें जिवीत जिवूंक वावुरतां जो मोग हांवें म्हजे मायचे कडेन अणभवला तो हांव केन्नाच विसरचो ना म्हजे मायचे उपकार हांव सदांच म्हज्या काळजांत दवरतलो हांव काळजाचे कोलायेंतान देवाक आर्गां दितां आनी दिनवासतां म्हाका बरी आवय फावो केला म्हूण हांव सदांच तिचें नांव उंच्या पांवड्यार दवरूंक वावुरतलो हाय फ्रेंड्स हांव आलिशा मारिया पेरेरा आनी म्हजे आवयचें नांव सेबास्टियन सुकुरिन फेर्नांदीस म्हाका व्हडवीक भोगता म्हज्या आवयच्या मोगाचेर तुमकां सांगू म्हज्या जल्मान तान आयज पासून म्हजे आवयन म्हाका खूब शीप मेळ नासलेलो मोग म्हजे सोवें दाखयलो तिणें म्हज्या पासत जायते त्याग केल्यात हांव ल्हानांतलें व्हड जाता म्हणल्यार तिका जायते कश्ट फुडें करचे पडल्यात बरें जावं वायटाक कशे भाशे फुडो करचें तें तिणें म्हाका शिकयलां तिचे वरवीं हांवें बरे गूण आपणायल्यात कसलेय कार्यांत हांव पळचोळटा तेन्ना ती खूब खुशाल जाता म्हजो येवजण्यो जेन्ना हांव तिका सांगतां तेन्ना तिचो म्हाका सदांच तेंको आसता
जेन्ना हांव चुकी करता तेन्ना ती म्हाका शिटकायता. सॉरी आयज हांव हेक बरें जिवीची येता जाल्यार तें म्हजे आवयचे उदेशी म्हूण म्हज्या कात्रेन सांगूंक येता. गोरिबा सोवें, पिडेस्तां सोवें, घरचें वोतां सोवें, वडिलां तशें ल्हाना सोवें, कशें जिवोचें आनी वागचें तें तिणें म्हाका शिकयलां. जी बोरी देख म्हज्या आवयन म्हाका दिल्या ती हांव सदांच म्हज्या जिवितांत पाळटलें आनी म्हज्या आवयचें नांव सदांच उचल्या पावण्या दवरूंक वावुरतलें. मागणें करप हें सगळ्या वन व्हडलें देणें तें तिणें म्हाका शिकयलां. सगळ्या देण्या पासत हांव म्हज्या आवयक वाकणटा आनी तिचे उपकार केदीच विसरची ना आनी देवाचो आशिर्वाद तिचेर मागता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आवडयता. हांव स्टिवन आल्वारीस पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक वेलंकनी सायबिणीची परबी आवडयता. म्हणटूच आयज आमच्या आवयाचो दीस आनी म्हजे आवयचें नांव घोसेसांव आल्वारीस. एक आवय आपल्या भुरग्यांक कशी ल्हानाची व्हड करून तांकां मोगान आनी बरे देखून वाडयता, बरे गूण दिवन तशेंच व्हडल्यांक रेस्पेक्ट मानान वागूंक ती आमकां शिकयता. केन्नाच आपल्या भुरग्यांचें वायट चिंतिना. जेन्ना आपलो भुरगो घरांतल्यान भायर सरून वेता ते आवय हुस्को आसता. हो आमचो आवयाचो मोग आनी आमी तिचे उपकारी. आमी केन्नाच तांचो उपकार फारीक करूंक जावचो ना. हॅप्पी मदर्स डे. म्हजें नांव विकी बारेटो आनी म्हजे मायचें नांव नातालिना पावलिना बारेटो. आयज मायक लागून हांव वयर पावला. मांय म्हळ्यार आमगेलें सुख आनी दूख. मांय आमी सदां सांगाता आसता. जेन्ना आमी बरें न्हय तेन्ना सदां ती आमी सांगाता आसता. आयज हांव मांयक पांयक म्हगेलें थँक्यू म्हणटा कित्याक ती आमी सदां उपकार आलो म्हूण आनी ताका लागून आयज हांव व्हड मनीस जावपा पावलें. सगळ्यांक म्हजें नांव सिल्वेस्टर फेर्नांडीस. म्हजे मामीचें नांव रोजी फेर्नांडीस. म्हजे मामीन म्हाका 9 म्हयने पोटांक त्रास काडला, चलता बोलतना शिकयलां, म्हाका व्हड केलां आनी चलता बोलतना शिकपाक आनी खूब त्रास केला म्हूण हांव वेलें देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव वेलें तुमी सायबिणीचें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. मोळे भाव भयण हांव जाणूच आसना आसतना म्हजे मांय म्हाका कसो हाड येता तो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. म्हजे मांय लोकांच्या घरान कामाक बिमाक वचून म्हाका ती पोसला, वाडयला, बरी देख दिल्या आनी आयज हांव आयज देवी ह्या संवसारांत ना. ती लोकांच्या घरांत बी काम करूंक वयताना म्हाका घेवन वयताली हांडीर मारून आनी जायतो तेणी म्हाका सांबाळला, बरी देख दिल्या. तिका हांव इतलींच उतरां सांगू, 2 उतरां सांगून हांव एका बाबतींत. हांव म्हजे मांयक आजून पासून जायतो उगडास करता मांयचो. ती ह्या संवसारांत ना देवान ते बरें हें दिवं, तेज्या आत्म्याक शांती दिवं मागता. देव बरें करूं. आवयची एक भुरग्याक 9 म्हयने आपल्या कुसव्यान दवरून जल्म दिता. आपल्या शातीचें दूद पिवन ताका व्हड कोत्ता. आपल्या भुरग्या खातीर खूब दूख सोंसता. म्हजें नांव सोनिया ट्रवासू आनी म्हजे मामीचें नांव क्लारिना ट्रवासू. आयज म्हाका खूब खुशालकाय भोगता म्हजे मामीची व्हडवीक सांगून. आयज म्हजे मामीक लागून हांव संवसाराचो उजवाड पळयतां. म्हाका ल्हानांतलें व्हड केलें आपलो मोग दिवन. हांव दुखान आसूं व सुखान आसूं आपल्या मोगाची वेंग मारून म्हाका सदांच खुशाल दवरता. आयज म्हजे मामीक लागून हांव ह्या संवसारांत खुशालकाय भोगता. आयज म्हजी मामी खुशाल आसा तेच परी हांव म्हज्या मामीक सदांच खुशाल दवरूंक वावुरतलें कित्याक म्हजी मामी म्हज्या काळजाची. म्हजें नांव मिल्टन गांवकार आनी म्हगे मामी नांव आतां नेता मेदेरा. हांव धाकटालो तेन्ना मामीन म्हाका इस्कुला पावयला. ती कामां वयताली. कामां आपल्याक टायम जालो म्हणटी ती म्हाका इस्कुला पावयताली आनी तशी आपल्या कामां वयताली आनी ती रावताली आपल्या बाबाक इस्कुला काबार जातले ब्रेक टायम केदो पडटलो ब्रेक टायम केदो पडटलो. एक फावट ब्रेक टायम पडली धांवन येताली आनी म्हणटा धांवन येताली आनी म्हाका इस्कुलांतलो गार्गेन वयताली आनी सोमती रावनासले आनी जेयनासले आनी डायरेक्ट परत कामां वयताली. आनी जायत फावटी मामी म्हळें मामी तूं जेयना कित्याक गो रोकडी कामां कित्याक धांवता
मामी सांगपाक लागले आपूण जेल जाल्यार तूं उपास पडटली, आपल्या पगार कट जातलो, मागीर तुमी पयशे कोण दितलो खावपाक जेवपाक, आनी तुमी खावयतो कोण, जेवण कोण हाडटलो, ताका लागून आपूण कामांत आवत म्हणटा ती. पूण म्हाका शिकपाक सारकें मन लागनासलेलें. आवय मामी म्हाका शिकपाक शीक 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 म्हणटालें, म्हाका शिकोंक सा बेजार येतालें. मामी घरा कोण आनी जाल्यार हांव बेश्टो बूक घेवन बसतालो शिकोंक बसोलो गे मामी म्हूण. आनी मामी सांगताली तूं खेळो वसो जाय जाल्यार 3-5 शीक हांव मागीर खेळो वसो. आनी मामीन म्हणली 3-5 खेळो शीक आनी मागीर खेळो वस म्हणून ताका हांव बेश्टो बूक घेवन बसून रावतालो. आनी टायम वाचयतालो 5 जाताय कोण. पूण आतां बे बूक घेवन बसोन आनी बेश्टो 2-3 शिकतालो, 2-3 शिकता तेश कोण 2-3 शीक शिकोन शीक शिकोन एग्जामी पास जातालो. ताका मामी लागून आज हांव शिकोंक पावला. आनी मामीन तरी म्हाका सांगिल ना बाबा शीक शीक, मामी बीन तरी शिकोंक बसोलो ना जाल्यार हांव शिकोंक पावपा ना. मामी सांगपाक लागली शीक बाबा, शिकल्या हे संवसारांत नांव जोडटलो, कितें तरी तूं धाकटेंशें एक नांव जोड जाल्यार लोक तुका आदार दिवपाक वयतलो, ना शिकना जाल्यार बरोड एक आदार दिन कितें फायदो हें तें उलयताय म्हूण लोक वयर सकयल उलयताय म्हूण. ताका लागून थोडेशें मामीन म्हाका शिकयलें. आज हांव मामीन शिकयलो म्हूण आज हांव शिकपाक पावला. लायक इंग्लीश बी उलोवपाक इंग्लीश आनी सामकी कोण आसलेली, आतां मामी लागून थोडीशी इंग्लीश तरी शिकोलो. आज हांव मामी लागून शिकपाक पावला आनी ताका लागून हांव मामीचो सदांच उपकारी. थँक्यू मामी, हॅप्पी मदर्स डे. हांव ऑलवीन आनी मुगे मायचें नांव रिजालें. पयस सुवात हांव दोनयाच्या देवाक आर्गां दिता, कित्याक तेणी मुगेले मांय जेसोली मांय म्हाका आवो केलो. आनी मायकूय आयज हांव चडान चड देव बरो करता, तिणें म्हाका आपल्यागेले 9 कुसव्या दोन ह्या संवसाराचो बुजवाड दिलो. मायचे सांगता म्हळ्यार जायते पूण मायचे आमी कितलेंय सांगिल्लें जाल्यार तेन्ना काबार जावपाक. मायन आमकां ल्हान आसतले दुसऱ्यांगेले घरांनी काम करून आमकां वाडयली शिकयली इतलें न्ही. आमकां आमगेलो ल्हान आसतना आमगेलो पांय मेलो आमी तीग जाणां. पूण मागीर हांव सदां एक जबरदस्त शिकतालो, मागीर म्हाका जायतें जाय म्हळ्यार जाय आसलोलें. म्हळ्यार मागीर आपल्याक जाते भाशेन म्हाका दिताली इस्कुला पासून वयता सडे जायत पाटी. हांव मागीर सदां 1 म्हाका रावतालो आनी मागीर तर म्हाका केन्ना 1 दिना जाल्यार हांव थंय रडो खंय बोवाळ घातालो. आनी मागीर मांय म्हाका सदां दिताली आनी केन्ना ना पासून म्हणलें जाल्यार तेंच हांव इस्कुला वचना सांग. आनी मांय वता म्हाका मांय म्हाका सदां आपल्या बाराबर सायकलीन इस्कुला पावयताली आनी दुसरी मुगे भयण आसा तांकां बसीन धाडटाली आनी म्हाका मागीर आपल्या बाराबर सायकलीन वताली. मांय चे सांगता म्हळ्यार जायतें पूण सांगोन केन्ना काबार जावपा. मांय हांव तुजो काळ जाता उपकारी आनी तुका आज मोगार म्हणटा हॅप्पी मदर्स डे. म्हजें नांव ज्योतिका आनी आमच्या घरांत एक सोबीत हांसत्या तोंडाची म्हजी मामी सांताना गोमेस. आयज ही थोडीं उतरां म्हज्या काळजांतल्यान हांव ही थोडीं म्हजी उतरां म्हज्या मामीक भेटयतां. म्हजी मामी आमी एक गरीब फॅमिलींतली. म्हजे मामीन आमकां ल्हान आसतना जायते त्रास काडून वाडयले. जशें आमी एक भाड्यान घरान रावताली, भाड्याच्या घरांत आमकां रावन पासून आमचे मामीन आमकां ल्हानांतली व्हड केली. रातचे 9 ती घरांत येताली, सकाळचे 4 ती नुस्तें विकपाक वयताली आनी तेन आमकां केन्नाच सांडूंक ना. आमकां आमचे लागीं बूक घेवपाक जावं बॅग घेवपाक पासून आमचे कडेन तितले दुडू घडो नासले. पूण म्हजे मामीन आमचे जायते त्रास काडून तशें नुस्तें विकून वा कितेंय नाल विकून तशें करून लोकांच्या घरांत काम करून तेन आमकां वाडयल्यान. म्हजे मामीन आमकां केन्नाच ना म्हणोंक ना, कितें जाय जाल्यार हांव बाय तुमकां घेवन येता, बाबा तुका घेवन येता. पूण म्हजे मामीन आमकां सदांच खुशाल दवरल्यात, केन्नाच एक दूख पासून आमचेर येवंक दिवंक ना. म्हजे मामी आयज भायल्या गांवान आसा कित्याक आमकां लागून. आमकां कितेंय ना फाल्यां आमचो डॅडी ना, पूण आमकां कितेंय गरज आसा कितेंय ना जाल्यार आमचे मामीन आमी केन्नाय मामीक मागले मामी आमकां हें जाय गे तें जाय गे, आमकां केन्नाच मामीन ना म्हणोंक ना. बाय तुका धाडटा हांव, आं बाबा तुका धाडटा, हीं उतरां म्हजी मामीची. पूण आमचो कुटूंब
जेन्ना आमची मामी आमच्या वांगडा आसता तेन्ना आमी खुशाल काय नासता, पूण एकूच दूख जाता की आमची मामी भायल्या गांवांत आमच्या कोटल्यान पयस आसा, पूण मानून घेता की आमकां लागून. म्हज्या मामीक हांव सदांच देवा लागीं इतलेंच मागतलें की म्हजे मामीक बरी भलायकी दी म्हूण. आमचे मामीचे त्रास पळयल्यार आमकां खूब दूख जाता, आमकां लागून ती खूब मोत्ता. आपले पोटाक भूक ती उणें करून आमकां म्हण आमकां कितेंय तरी करून दिता, बाय गे खा, बाबा गे खा, पूण आमकां ती आपलो दूख केन्नाच दाखोवन दिना. म्हजी मामी आमकां खूब खुशाल दवरपाक लागून सगळेंच कोत्ता, पूण आमीच तीं भुरगीं आमच्या आवयक बापायक रेस्पेक्ट दिवपाक एक टायम आमकां तें सोजमना. कित्याक आमची आवय बापूय आमकां कितें सांगता तें आमच्या बोऱ्याक सांगता, पूण आमी तें सोजमनात. कित्याक तांकांय म्हूण दूख जाता आपलीं भुरगीं आयकनात, कित्याक मस्ती कोत्तात काय, पूण तीं आमच्या बोऱ्याक सांगतात, पूण आमी तें आयकून घेयना. पूण आयज ह्या दिसाक म्हजे मामीक हांव खूब काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक म्हजे मामीचे त्रास पळोवन खूब दूख जाता आमकां लागून. पूण मामा थँक्यू सो मच, आय लव यू सो मच. हांव सदांच देवा लागीं मागतलें तुका बरी भलायकी तशी बरी सावोद दिवं. आनी ही तुजी दोगांय भुरगीं हांव तसोच म्हजो भाव तुका सदांच खुशाल दवरतली. वी मीस यू मामा, वी लव यू लॉट, थँक्यू. म्हजें नांव माग बारीटो, म्हजी मामी नांव आंजलिना डिसोजा. मुगे मामीन म्हाका लागून जाय त्रास काडले, म्हाका ल्हानांतलो बरो व्हड केलो आनी आयज हांव इतू व्हड जावपाक पावला. ताका लागून मामी हांव सदां थँक्यू म्हणूंक सोदता. ती म्हाका लागून कित कित कोता, ताका लागून ते एक त्रास हांव केन्ना हें करपाना. म्हाका एक दीस व्हडलो मनीस जावपा जाय मामी दाखोवपा जाय. सो हांव मामी थँक्यू म्हणूंक सोदता. आयज हांव हिंगा मामी लागो. सो मामी थँक्यू तुका. मुगे नांव वेलरो साठी, मुगे मामालें नांव लॉरेटा साठी. मुगे मामा म्हाका दाखयलो तेदो बरी कोताली, ती म्हाका जायते हाडून दिताली, ताका लागून आज हांव हिंग पावलां इतू व्हड जाय. ताका लागून आज म्हाका मामा हांव देवा देव देव बरो कर म्हणटा म्हाका म्हायती. हांव स्टेसी सिल्वा, हांव गांवां शिरोडेचें. मुगे मामागे नांव जिवी पिंटो. आमी दोग जाण भयणी आनी एकले भाव, पूण ती तिगांयकूय आमी एक सारको लेखता. म्हगे मामा एक टेलर, ती आमकां लागून जाय सॅक्रिफायस करता. ती इतली बिजी आसता, पूण तरी आसतना तेणें आमकां कांय उणें केलें ना. सकाळचें उठता, आमगे स्कुला वचपाक तयार करता, रांदता, शिंवता. केन्नाय पापा पावना बीन जाल्यार ती आमकां स्कुला व्हरून पावयता, व्हरपा येता. पूण आख्या तेणें आमी कितलें केलां, पूण आख्या दीस भोव ती रेस्ट बासून घेयना. थँक्यू मामा. म्हजें नांव सोलोमन बरेटो आनी म्हजी मामी नांव एना मारिया सिक्वेरा. ती म्हाका सदां इस क्लास सोडटाली धाकले आसतना, आनी की जाय ती दिताली, ताका लागून आज हांव थँक्यू म्हणटा. मामी थँक्यू तुका, तुवें म्हाका ह्या संवसाराचो उजवाड दाखयलो म्हूण. म्हजीच मामी न्हय पूण म्हजी एक इश्ट कशी म्हाका सांगात दिता म्हूण म्हज्या खातीर रात आनी दीस एक केलोय तुवें. थँक्यू तुका आनी आय लव यू वेरी मच. म्हजें नांव सॅमसन बरेटो. म्हज्या मामाचें नांव एना मार्या सुकवेरा. ती म्हाका जाय ते हाडटा. ती म्हाका जेवण करता. ती म्हाका जेवयता. ती म्हाका इस्कला वता. ती म्हाका ती म्हाका शिकयता. ती म्हाका बरी करता. आय लव यू मामा. म्हज्या मामाचें नांव दिव्या वाज. मामा तूं म्हजी मोगाचे. सकाळीं उठोन तूं म्हाका ब्रेकफास्ट रेडी करता. जोर आयल्यार तूं म्हजी काळजी घेता. जोर आयल्यार तूं म्हजी काळजी घेता.
कोविडाक लागून इस्कॉलाक बंद कोविडाक लागून इस्कॉलाक बंद तरी आसतना हाताक बडी घेवन तूं म्हाका शिकयता तरी आसतना हाताक बडी घेवन तूं म्हाका शिकयता हांव जाणा मामा तूं म्हाका फुडाराक तयार करता थँक्यू मामा आय लव यू मामा म्हजें नांव वैभव फेर्नांडीस मामा नांव मिलाग्रीन बालबोरा हांव मामाक भोल कोता स्कुलाक बीन वता थँक्यू मुगे नांव सेल्या बरेटो मुगे मामा नांव ग्लेना क्रोया आनी ती म्हाका पयली धाकली आसतना बोर कोताली ती म्हाका इस्कुला बीन वताली तेका लागून मुगे मामा थँक्यू म्हणटा म्हाका राती कडेन बोर कोता आमचे आदी आवय तुमकां कितें तें सांगलां घोडे आमचो आतांचो जनरेशन चेंज जाल्यार जायत पूण भुरगीं आपल्या आवयक केन्नाच विसरची ना आवय ती आवय तुजें ना